सगळ्या म्हज्या पत्रकार भावांक रिपोर्टर्स भावांक नमस्कार. ह्या पावसाच्या दिसाक खूब शॉर्ट टायम नोटिसाचेर तुमी सगळे आयले आनीक आज एक इम्पॉर्टंट एक अनाउन्समेंट हांव करपाचो आसा आनीक तुमी आयिल्ल्या बद्दल सगळ्या पयलीं धन्यवाद. देव बरें करूं. तर आज एक हांव ॲप लॉन्च करतां. दॅट इज ॲप म्हणचे परस ताका तुमी टॅक्सी प्लॅटफॉर्म असो म्हणपा येता. ताजें नांव जावन आसा बॉन्डी. हे बॉन्डी कशें वर्क करता, ताजे स्टॅटिस्टिक्स कशें आहा, ताजें वर्कींग कशें आहा आनी ताजो उपयोग कसो जावचो आनी त्या बॉन्डी ॲप्स केल्ल्यान जे इतले वर्साचे जे टॅक्सीकारां बद्दल जे गैरसमज आहा पब्लिका कडेन किंवा ट्युरिस्टा कडेन, तशेंच जे ट्युरिस्टाक टॅक्सीकारा कडल्यान कितें एक्सपेक्टेशन आसा आनी टॅक्सीकारां भितर ज्यो कितें झगडी जाता, वाद विवाद जाता पिकअपाक लागून किंवा ड्रॉपाक लागून. कांय एरियाज अशे आहा की दुसरे टॅक्सी एरिया येवपाक जायना, पण अल्टिमेट हाजो जो हे इफेक्ट जाता तो आमच्या गोंयच्या ट्युरिजमाचेर जाता. थोड्यांनी म्हाका म्हणलें की तुका बाकीचो धंदो आसतना तुवें टॅक्सी हातून कित्याक पडटा, पण एक मॉरल जबाबदारी आतां एक गोंयच्या मनशाची, सिटिजनाची, की आमी जर मुख्यमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय, तर आज एकूच जो आमचे कडेन सगळ्यान लक्षान घेवपाक जाय की एक बिझनस आमचे कडेन उरला तो फक्त ट्युरिजम आनी ट्युरिजम आनी ट्युरिजम. गोंय फेमस जाल्लें ट्युरिजमा लागून, आमचे बिचीस, आमचे फूड, आमचे कल्चर, हाका लागून आमचें गोंय एका टायमाचेर भांगराचें गोंय अशें म्हणपाक ते परत हाडपाची जबाबदारी प्रत्येक, हांव म्हणना टॅक्सीकाराक एकूच न्ही, जे स्टेक होल्डर आसतात हातून फुडाकार घेवन खांद्याक खांदे मेळून आमी हो एकठांयन हे ट्युरिजम फुडें हाडपाची गरज आसा. ताका लागून हांवें हो बॉन्डी ॲप लॉन्च केला. आतां हें सांगता आसतना आनी 4-5 पॉयंट हांव तुमकां सांगतां. हांव इन शॉर्ट सांगतलो कित्याक टू द पॉयंट हांव उलयतां. एक आसा, आतां आमचे टॅक्सीकार भाव म्हणटा की आमचो आदलो पुर्वजाचो धंदो आमचे कडेन तो आसूंक जाय. हांव तांचे कडेन एकूच मागणी करूंक सोदता, हो धंदो जो टॅक्सीचो धंदो आसा तुमी तुमच्या कडेन दवरपाकूच जाय. कित्याक जी सर्वीस आमचे टॅक्सीकार आपुलपणेन जे ट्युरिस्टांक किंवा लोकलांक दिता ते भायले कोण येवन दिवंक शकना. कित्याक भुमिपुत्र जे आहा तांकां खबर आसा गोंयचो कल्चर कसो आहा तो. हो एक आमचो जो तांचो जो मेन मुद्दो आसा, भुमिपुत्रा कडेन जी टॅक्सीचो बिझनस उरचो, हाजे कडेन हे बॉन्डी ॲप आज हांव तुमकां एक करता. सेकंड हांव सांगूंक सोदता तुमकां, गेल्या वर्साक 2600 एक्सिडेंट, रोड एक्सिडेंट जाली, जी लेटेस्ट आनी हें आसा आनी लिडींग न्यूजपेपर ऑफ गोवा तांणी केला. तर 2600 एक्सिडेंट जाल्या आनी तातूंत 275 लोक मेल्या. 275 लोक गेल्या वर्सा रोड एक्सिडेंटान मेल्या. सो हाका जबाबदार कोण? तर म्हाका अशें दिसता ही रेंट कॅब जी आसा ती बंद न करता ह्या रेंट कॅबाक एक टायमींग घालपाचो, कित्याक चडांतशी चड एक्सिडेंट जाता रातच्यो जाता 7 उपरांत. आनी 7 उपरांत त्यो कशें जाता की मनीस इंटॉक्सिकेटेड आसता, ड्रिंक घेता आनी कितें सबस्टन्स घेता. हांव तातूंत डिटेल उलोवचो ना, पण ह्या रेंट कॅब ज्यो गाडी आहा तांकां सकाळीं 5 ते सांजे 8 किंवा 9 अशें एक बंदी घालची पडटली. ताजे 9च्या उपरांत तुमी टॅक्सी परत वापरा. सो टॅक्सी वापरिल्ल्यान कितें जातलें, टॅक्सीकाराकूय धंदो मेळटलो, रेंट काराकूय धंदो मेळटलो. रेंट काराची जी एक्सिडेंटान तांची डॅमेज जाता रेंट कॅबवाल्याची ती स्टॉप जातली. रस्त्याचेर वता गोंयकार चलता 6:30-7 नंतर कामांतल्यान सुटून जाता मोटरसायकलीचेर. तुमी पयर पळयत जाल्यार आक्षी हांगा जाले बापय चली आनी एकटो वताले रातचे हातून. बापय एक्सपायर जालो ऑन द स्पॉट. ते 9 वर्साचे चली 11 दीस जीएमसीन उरले मेले. अंजुना पळया तुमी, आसागांव पळया, बायल कोण येता रेंट कॅब गाडी मारतात चल्लो, तो फारीक करता, ताका हें जाता वेगळी. पण लुकसाण जी हेल्थ मनशाची लुकसाण जी आसा ती स्टॉप करतलो जाल्यार हे रेंट कॅबाक टायमींग लिमीट घालचें पडटलें. ताका लागून हे बॉन्डी चालू जाता. थर्ड हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की आमचे जे पायलट भाव आसा, जे पयलींचे नीज गोंयकार जे पायलट्स आसा, जी इंडियान फर्स्ट मोटरसायकल टॅक्सी म्हणून जाल्ली फामाद जाली गोंयच्यान, जे पयलीं हिप्पी येताले, फॉरेनर येताले सगळे, ते आमी टॅक्सी मोटरसायकल टॅक्सी म्हणटाले. मागीर ताका आमी युनीक नांव आयलें पायलट्स म्हणून. आज ते पायलट बस स्टँडाचेर किंवा खंय तिट्यार किंवा मार्केटान असले जाग्याचेर तांचे सीमीत जाला. कोण आयलो ताका भाडें घेतलें, ऑफिसान सोडलें, ते थंयच उरला. त्या पायलट्सांक एक्स्ट्रा इनकम दिवपाक लागून हो बॉन्डी ॲप चालू जाल्लो आसा.
तांकां एक्स्ट्रा इनकम कसो जातलो, एक तरी ती भाडें मेळटलें तांकां, आतां आमी रजिस्टर करतले. दुसरें जे डेलिव्हरी ॲप्स आसा, फूड डेलिव्हरी ॲप्स, हांव कोणाचें नांव घेवचो ना, ते डेलिव्हरी ॲप्स पळयत जाल्यार त्यो गाडयो आउट स्टेशनला येता, ताजे नंबर प्लेट हे आसना, ताजें रजिस्ट्रेशन प्रायवेट गाडयो, आनी ती प्रायवेट गाडयो डेलिव्हरी करता आनी आमच्या पायलटांक येल्लो नंबर प्लेट. सो इंटरस्टेट गाडयो ज्यो गोंयांत डेलिव्हरी ॲपाक यूज जाता ती बंद जावपा जाय आनी ते भाडें आमच्या पायलटांक मेळपा जाय. कित्याक एक मातशें उदक दी रे, हे उलयतना मातसो भावूक जाला, सॉरी फॉर दॅट. कित्याक एक पायलटाक आपलें घर चलोवप तें ताकाच खबर आसता. ताकाय भुरगीं आसता, ताका चली आसता, ताका चले आसता, बायल आसता, लग्नां हे सगळें आसता, भुरग्याचें एडमिशन आसता, आनी तो बाबडो पायलट दिसभर वता आनी पावसांनी घोळटा आनी रातचो घरा वता. ताका एडेड इनकम करपाक हे जे डेलिव्हरी ॲप्स आसा न्ही, तुमी पायलटाचो यूज करचो. म्हणून तिसरे म्हजो पॉयंट आशिल्लो, बॉन्डी ॲप हांवें हें केलां. चवथी आसा की तुमी सगळ्या गांवांनी पळया, रिक्षा म्हणटी ती आसा. मुंबय धरा, कलकत्ता धरा, बेळगांव धरा, आमची हुबली धरा, सगळे कडेन रिक्षा चलता. आमकां हांगा रिक्षा खूब कमी येता. कित्याक रिक्षा जरी घेतलो जाल्यार तुमकां चलून रिक्षा स्टँडार वचचें पडटा आनी थंयच्यान तुमकां रिक्षा मेळटा. तुमी वतात, तुमकां आशिल्ल्या जाग्यार तुमकां रिक्षा मेळना, कित्याक रस्ते रिक्षा भावना, तांकां तितलें भाडेंय मेळना. सो ह्या टायपाक रिक्षेकारांकूय आमी बिझनेस मेळूं म्हणून बॉन्डी ॲप चालू केल्लो आसा. फिफ्थ आनी लास्ट हो मुद्दो तरी तुमकां सगळ्याक खबर आसा की टॅक्सीचे युनियन, टॅक्सी माफिया, जे सगळ्यांक टॅक्सी गुंड म्हणटा, हे खंय तरी जर टॅक्सीकारांक गुंड म्हणले तर गोंयांक गुंड म्हणले भशेन जाता. सो हो आमी जो टॅगलायन गुंडागिरी माफिगिरी हे काडपा जाय. तांचे कितें जर मिस्टेक जाल्ली आसा ती सुदारून घेवन आमी लोकल्स आनी टॅक्सीकार हे सगळे मेळून हो स्ट्रीमलायन टॅक्सी बिझनेस करपा लागून बॉन्डी ॲप हांव आज लॉन्च करता.